जेजू पासत कितें हांवें वगडायलां तर तो एक कोयर कय हांवें वगडायलो लोकाले कोयर कोयर वगडायला तुका खंय बेजार आसा गे सांगा तुमकां कोणाकी कोयर आसलो तुमी वगडायल्यार कोयंगी पडलेलो कोयर कोणें कान मेला जाल्यार तुमकां खंय बेजार आसा खंत आसा कान उडयलो बरें जालें म्हणटा थंय मू हय की न्ही म्हज्या जेजू मोग करूंक म्हज्या जेजू पटलाव करूंक हें कितें कितें नासलो कोयर इल्लो अडकळ आसलो हय मू तो कान उडयलो म्हणटाना नसते की लाभ लाभ तर तुझ्या म्हणजे आमच्या जिवितांत सोम्याचे 7th मात्र न्ही हांगा वाडावळ चरित्रेंत आमकां आमी तयार करूंक आसा ससनाच्या जिविताक पावोंक त्या शेवटाक देखून तें आमी जोडटाना हो संवसार आमच्या पयस पयस वताना नश्ट न्ही तो कोयर आमच्या पयस गेला ह्या संवसाराची इश्टगात आमी सोडल्या तर कोयर आमच्या पयस गेला सर वायट सवय आमी सोडल्या तर कितें आमच्या पयस गेला कोयर आमच्या पयस गेला सारकें समजून घेया आनी जितलो कोयर आमच्या पयस गेला तितले आमी कितें जाता दीस वता नितळ जाता निश्कळ जाता निर्मळ जाता पवित्र जाता भाग्यवंत जाता निष्कळंक जाता निरापराधी जाता निर्दोशी जाता आईबाबीन जाता कथावीन जाता म्हणजे जेजू बरी जाता आनी जेजू बरी जाल्यार वडोली सांगलें जेजू कितें आसा संपून काय आसा की ना ती संपून काय तो आमकां जोड दिता की ना हांगा हांव त्या वाडावळ चरित्र वेळार हांवें सांगलें मातेवाच्या मांजलांत वचवर 23:15 हो संवसारी कितें म्हणटात फुडारी गी मुखेली गी या वडील गी ते कितें करतात म्हणलें देवाचें उतार आमकां सत्राय दिता एक भाव भयणीनो आमकां जीवचे एक वोटांत येवंक दिनात म्हणून देवाचें उतार आमकां सत्राय दिता Matthew 23:15 हाय तुमकां शास्त्र्यानो देखून वय जावन आसलो शास्त्री कोण साऊल कितें जावन आसलो शास्त्री त्या शास्त्र्यांक जेजू कशें खंडन करता पळय हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो हाय तुमकां फारिजेवानो कपाट्यानो एकसे एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मोडटात देखून न्ही हे संवसारांत संस्था चलोवचे धर्म चलोवचे सभा चलोवचे आनी सभा जण आसात आमचे म्हणले ते कोणाक तयार करतात तांचे शीस जावंक तांच्या सभेंत सांदे जावंक हाज्या पयलीं हांवें सांगलां खंयच्या सभेचे सांदे जायनाकात खंयच्या संस्थेचे सांदे जायनाकात खंयच्या धर्माचे या कुळयेचे या जनांगाचे या खंयच्याय जाती कातीचे सांदे जायनाकात तातूंत कांय ना कोणाचे सांदे जायचे वास एकसे एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हणून अर्दो संवसार तुमी मोडटात पळय अर्दो संवसार तुमी मोडटात आनी एकलो मेळटस तुमचे प्रास धोड्यान ताका कोणाचे शिक्षेक पात्र करतात पळय तुमी वेतात त्यात केस्तेक आनी तुमी तयार करतात रांकी त्यात केस्तेक नियमशास्त्र आमकां भाव भयणीनो केस्त हाडटा पण जेजू एकवट आमकां पेस्त हाडटा